हे बाबा आयक पळय सवाल ये सोड तू जाणा काल हांव आनी तें आनी हांव आनी तें तो सोड रे तूं जाणा आमी सामकी खूब भोंवली हय कितली मजा केली जाणा सेल्फी बी काडली आमी आनी तूं जाणा ताणें म्हाजे हातीक धरलो फक्त हातीक हय हेजे सदचे बाबा पळय तेजेच मेसेज येल्या बाबा टिपी पळयला पासवर्ड घातला जालें आमचें सेटींग जालें स्टेटस पळय आगो भायर सर मुगो हांव 10 मिनटांनी पावलो आपय मुगो हांगात आसा तूं खंय आसा हांव बस स्टँडार आसा हे हांव हांगात आहा मुगो यो बेगीन बसीन कितें पेट्रोल वाडलें न्हू गो हे तुय रे हॅलो हांव मरे एकटेंच आसा घरा मम्मा पप्पा बीन भायर सरल्या ती सांजची येतली हांव कितें म्हणटा तू येता आमगेर फाल्यां हळदी गो आमगे मम्मान म्हाका घर निवळ कर म्हटलेलें म्हाका मातसो हेल्प जाय आसलो म्हणून तुका आफयलें हांवें बेश्ट केलें पळय आयज आमी फॉर्मान आसा तितून आहा रे अरे फॉर्मान आसा आयज आमकां न्हिदपाकूच जाय न्हिदपाक जाय अरे जिखपाक जाय तुमची ना आमी हल्लीच आसली ना आनी मोबायल बीन बंद मोबायल आमी हाडकच नालो आशोना म्हाका मुगो जोर येला आंग बीन सारके खतखत्ता ना आयज जावचें ना आरे येवपाक जावचें ना हय बरें आं दवरता चल जाले चल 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 ए गाड हाड रे तो 5 minutes later bing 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 bing